आज एक आवय बाबडी दुकानी रडटा. Hi everyone, welcome back to channel सुप्लिकेशन me. सो आयज न्ही तुमकां एक हांव खबर शेअर करता. फर्स्ट थिंग ही सांगपा पासून न्ही म्हाका काळजा जायती दूख भोगता. 9 म्हयने सुमार आवयन पोटान दूख काडलो आहा आमकां ह्या संवसारान जल्मान हाडपा, वाडयले आमकां, आमगे पेरंट्सांनी बरें शिकप दिलां, सगळें केलां. एक दीस तरी आमी जेयनाय जाल्यार आमगे पेरंट्सां आमगे आवयक बरी दूख लागता. ती आपूण पासून उपाशी रावतली, पूण आपल्यागे भुरग्या जावं चेडवा चेड्या शीत वाडटली. ती इस्कलासान येव पासून भुरग्यां रावता, सांगातान जेयताय. सगळे हे संवसारान दूख काडटाय ती बाबडी आमगे आवय जावन आहा. आमगे पेरंट्स आमकां जें बरें हें दिलो आहा, तेंच्यांनी जिवीत दिलो आहा चोय काय बरें आमकां वाडोवन तेंच्यांनी बरें जॉबा धाडलो आहाय. आमी हिंगा थिंगा UK जावं आनी खूंय आमी बरें बरें जॉब खूंय पावलो आहाय, आमी संवसारान पोट भरपाक पावलो आहाय. हें सगळें घडलां कोणा लागून? आमगे आवयक आनी आमगे बापूयक लागून. आमकां भयणी आहाय, भाव आहाय, सगळे आहाय. आं आमी गायज खूंय आतां कामार वयताय, कामार वयताय तेन्ना जायत कडेन केस केसले डिफरंट आमकां कितें घडटा. केन्ना एक पाटी दीस बरो वचना आमगेलो, वायट वयता, कोण मॅनेजर आमचेर चाळवता आनी कितें जाता. हें मनान घेवन केन्ना रावना काय. तुमकां अशें करून दिसत न्ही केसलोय डावट आहा कितें आहा घराको तुमगे बारीक पासून मॅटर जाल न्ही, तुमगे पयलीं पेरंट्सां सांगाय. घराको तुमगे भयणी आसताय, कोण आसताय, आं सांगाय, शेअर कराय. सदां म्हूण हाती पांचूय बोटां सारकी नाय चोय. सदां आमगे आख्खें वरस बरो अशें करून दीस बरो वयतो म्हूण अशें करून आसना, बरयलो ना. अप एंड डावन लायफान आसता चोय, कितें ना कितें जाता चोय. सांगाय कितें वायट बरें दिसता, मनान घेवन बस ना काय. काळजांचो दूख आसत न्ही आमगेली. दीसभर आमी भायर वयताय, काम करताय, आमकां हो मनीस मेळटा तो आमचेर जेलस जाता आनी कितें जाता, जायते जाता. आनी आमकां न्ही तकलेन टेंशन जाता. तकलेन सान आमगे काळजान येता, मनान येता आनी आमकां तें इरिटेट जाता. आमी आमकां एन्जायटी जाता, डिप्रेशनान वयता आमी, आमी इमोशनल जाताय. त्या वखतार आमकां कोण ना कितें करपा तें. पूण आमी सदां चिंतपा जाय आमगे सांगाती आहाय, आमगे घरा आवय बापूय आहा, भयण आहा, आमगे रिलेटिव्स आहाय, पेरंट्स तरी ना आमगे शेजारी तरी आहाय, कोण तरी आहाय जिवितान, कोण तरी आसतलो. तुगे एक बरो फ्रेंड आसतलो, तुगे कलीग आसतलो, कोण तरी आसतलो न्ही जिवितान. शेअर कराय गायज. केन्ना किसलें जावं केसलो केन्ना रिस्क लायफान घेवन वचना कांय. आवय बाबडी रावत बाबडी आमकां, आमगे बरो फ्युचर जावपा, आमगे काजार जावपा, भुरगीं जावपा, तेंगे ही ड्रीम आसता, भुरग्यांक बरें लायफ जावपा. आवयक केन्ना घात करुना कांय. कितें आतां बारीक पासून एक सिंपल हें पासून घडलें न्ही जाल्यार सांगाय गायज. हे संवसारान आमकां चोय कोण फॉरगीव करपा नाय. आमी ल्हान आसतना मिस्टेकी कितले केले, आमकां मिस्टेकी जाय न्हय. व्हडले पायलट आहाय, प्लेन चलयता तेंच्यान मिस्टेक केलो, कोण बोट व्हडली चलयता तेंच्यान मिस्टेक केलो आहाय. आं कितू इंजिनियर आहाय, कोण कोण संवसारान कोणा कोण मिस्टेक जाल्लो मनीस. आं सगल्या कोण मिस्टेक जाले न्ही संवसारान. पूण व्हडल्यांनी व्हडले जे आहाय ते तेंच्यान धाकट्या फॉरगीव करपा जाय न्ही. आमी तरी धाकट्या तरी फॉरगीव करनाय जाल्यार केशें करून जातलो संवसार, केशें करून चलतलो. फाल्यां मागीर जेदोना संवसारान मनीस आहा न्ही तेदोना आमी फॉरगीव करनाय. जो मनीस संवसारांतलो गेलो म्हणटकच तो आमी चिंत्ताय आनी रडटाय मागीर तो बरो आहलोलो हें तें तें. संवसारान आसतना न्ही मनशाक आमी फॉरगीव करपा जाय चोय. We are all are brothers and sisters. आं सगळे आमी एक, केसलोय धर्म जावं कितें जावं आमी एक भाव भयणी. आमी एकमेकाक घराको वयताय, तेंगे फेस्टिवल वयताय, ती आमगे थिंग येताय, आमी सगळें कोत्ताय चोय बरें आहाय. पूण जस्ट इतलो एक हें जाता, आमी फॉरगीव करपाक चिंत्ताय, चुकताय मनशां. Okay guys, forgiveness is very important. भयणीन पासून तुका कितें म्हणलें न्ही, भयणी फॉरगीव कराय, बायले फॉरगीव कराय, सगळें फॉरगीव कराय चोय. आयज काल बायल घोवा कोन्ना, घोव बायले कोन्ना, हें चल्लां. पयलीं आमी बरें उलयताय, आपूण तुका एशें कोन्न लायफ दितलो, हें करतलो, तें करतलो, शाणू यो माय डार्लींग आनी सगळें आमी म्हणटाय. काजरा पयलीं आमी सगळें प्रोमीस करताय बायले, पूण निमाणें मातसो तरी कितें जालें जाल्यार आमी बायले फॉरगीव करनाय. आं आवय आमकां सगळ्यांक फॉरगीव करता चोय. आमगे आवय आमगे पेरंट्सां आमी तरी मिस्टेक केली जाल्यार आमगे पेरंट्स आमकां तितलो टायमार तापयता आनी मागीर फॉरगीव करताय. पूण आमी वाडलो भुरगीं कितें तरी बारीक जालें न्ही जाल्यार आमी केन्ना लायफान रिस्क घेवपा न्ही ना केसलें एक्शन घेवपा न्ही. इमिजिएटली आमगे फॅमिली जावं कोणा तरी सांगपाचें गायज. इतली मुगे आयचे व्हिडियोन ही मॅसेज आहा हांव दिवपाक सोदतालो. जायते दूख लागता गायज, बरें दूख लागता. आमी सदां आमगे आहा तें लिपयताय, दुसऱ्यागे हें कोत्ताय चोय. पूण हे भाशेन जावपा जायना गायज. सगल्यांकू आमी सपोर्ट करपा जाय. कोणाको मिस्टेक जायना. हांव म्हणना हांव सारको म्हणना, हांव हांव मुका म्हाका प्रूफ कोन्ना हांव सारको म्हणना, सगळें रोंग आसताय. हांवें जायते फावटी मुगे लायफान मिस्टेक केले, केलें ना कितें, आमकांय उतरां पडलें पेरंट्सां इल्ली. म्हाकाय जाय आयज कोण ना गायज, म्हाका कोण आहा. लोकांकूय अशें करून दिसता, लोक अशें तशें कमेंट करताय, तूं विडियो घालता, हें करता, तूं कामार आहा तरी पूण तुका विडियो आसा, हें आहा, पयशे आसा. जेलसी सगळें आहाय, पूण हांव ते कमेंटाचेर न्ही रिप्लाय दिवपा वचना, मुगे हांव तकली पेड्यार करिना. जायते इरिटेशन येता, एंग्जायटी जाता, डिप्रेशन जाता, इमोशनल जाता. म्हाका कोण मुगे मुगे पासून पेरस गेलो आयज काल संवसाराक कळना, पूण हांव चोय मुगे फॅमिली आहा, हांव हॅप्पीनसान आहा. तेका लागून गायज आंकवार आमी जावं काजारी जावं कितेंय जावं, आमी चेडो जावं ओ भुरगो जावं कोणूय जावं, सदां डिसिजन आहा तें आमगे कितें तें पेरंट्सां सांगाय, ती चोयन घेतली. ओके, आनी कितें जालें तें इसरोन घे. आमकां देवान चोय संवसारान बरें जिवितान धाडलें, केदो आमगे सडनली कितें जाता तें एक डिफरंट गजाल, पूण बरें जिवितान धाडलें तें आमी बरे भशेन काडपाचें संवसारान, एकमेकाक फॉरगीव करून. ओके, आनी आमी बरें करून रावपाचें. काजारी जिवीत जावं केसलेंय आमगें जिवीत जावं, खुशालकायेचें करपाचें आनी घोराबो आहा तो एकवटा करपा बरो. आमगे घरां व्हडलीं लाखाचीं आनी करोडा घरां आसताय, पूण घराब्यान तर भितर शांती ना, सवसकाय ना, खुशालकाय ना जाल्यार हो केसो घराबो. आं, आमी तरी सासुमायको उलयनाय, सून आहा सासुमाय सुनेको उलयना, आमी सेपरेट रावताय, जावं काजार जावन आमी पेरंट्सां तरी सेपरेट बी केलें जाल्यार केसो फायदो. आमी एक सोसायटी, आमी सगळीं सरावंडींग रावपा जाय, एकमेका आदारा पावपा जाय. हेंच न्ही आमगे संवसारान लायफ. आनी कितें व्हडलें लायफ ह्यो वस्तू आमकां पयशे पासून आसून हे संवसारान फायदो ना. पयशे आमगे हें जिवीत साल्वार करतले ना, कितले तरी दोतोरा पयशे दिले, कितें दिले, आपल्यागे जिवीत जावपा ना आमगेलें कांयच. पूण मनीसपण, एकवट, फॉरगिवनस आहा व्हेरी इम्पोर्टंट. ओके, इतल्यान मुगे विडियो सोंपयता. सगळें तुमकां देव बरें करूं. आनी कितें तरी मुगे हे विडियोन मिस्टेक जालें जाल्यार I am very sorry तुमकां. ओके, सगळीं बरें करूं. बाय बाय, मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान.